आतां कालच्यान काय परच्यान कालच्यान दिसता म्हाका हें काम चालू आसा गटर निवळ करपाचें. प्री मन्सून वॉक कित्याक म्हणटा तें म्युन्सिपालिटीक अजून खबर ना, पंचनाला खबर ना दिसता म्हाका. प्री मन्सून वॉक स्टार्टेड बिफोर 15 डेज जेन्ना पावस स्टार्ट जाली जावप पूण तें करिना. आतां पावस स्टार्ट जालो ऑलरेडी, तूं पयतलें हें वयल्यान हें गटर येता, सँड मेरेचें उदक येता वयल्यान, हें गटर आहा. आनी तुमी स्लॅबीज पयतले रस्त्यार दवरल्यात, हांगा एक तरी म्हाका सेफ्टी सायनबोर्ड दाखयात, एक तरी असो बोर्ड दाखयात की हांगा काम चालू आसा, स्लोच वचा. कारण हांकां लोकांच्या जिवाचें पडलेलें ना, हांकां फक्त वर्क ऑर्डर टेंडर कमिशन हाजेरूच सगळें सोंपलां. जर आशिल्लें जाल्यार तें हांगा बोर्ड लायतलें आशिल्लें, कारण हांगा आतां काळोख आसा. तुमी पयतली एक तरी स्ट्रीट लायट पेटा दाखय, हांगा स्ट्रीट लायटी ना, फक्त आसा त्यो हांवें चर्चीची लायट गेली, चर्चीची लायट सद्या गेल्ली आसा. तर हांगा जर जीव गेलो जाल्यार जबाबदार कोणाक धरपाचो, कौन्सिलाक धरपाचो काय ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक धरपाचो जाका हें काम दिलां, काय फूल म्युन्सिपालिटीक धरपाची. हांगा एक स्ट्रीट लायट पेटना आमी काळखान उबे आसा, आनी हे स्लॅबीज आसा त्यो रस्त्या भायर आसा, ह्या व्हायट लायनीच्या भायर पावल्या. आनी एक तरी सेफ्टी सायनबोर्ड जाय आशिल्लो, एक तरी बॅरिगेड जाय आशिल्लें, आनी रातचें रिफ्लेक्टीव सायनबोर्ड जाय कंपलसरी. कित्याक आमच्या फोणेच्या लायटीच्या डिपार्टमेंटाचेर केन्नाच गॅरंटी ना हे सिटी पेट्टा म्हणून. तेन्ना म्हाजी मागणी आशिल्ली जातितले बेगीन, अजुनूय चान्स आसा. ट्रॅफीक सेलान सुद्दां हांगा एक कितें सायनबोर्ड लावपाक शकता, जावं म्युन्सिपालिटीचे कोण आसा जागे तेंच्यांनी हांगा एक सायनबोर्ड लावचो, कारण आमकां लोकांचे जीव इम्पॉर्टंट.